मिस्टर बॉजीस, एकलोच बसून तूं कितें चिंताय? पंचो, ये बॉस. तूं कसो आसाय? हांव आसा बरो. तूं भायर सान केन्ना आयलोय? हांव भायर जावन आल्यार 10 दीस जाले. चिंतलें हांवें तुजी खबर घेतलो म्हूण चड तेंपान. तुका देव बरें करूं. म्हाका एक सांग, तुजी चेडूं दिश्टी पडना, काजार जालें कितें? कोण कोण म्हज्या न्हवरो आयला? कोण कोण म्हज्या न्हवरो? सांग म्हाका, आमी केन्ना काजार जावया? ए, तूं म्हजो न्हवरो आं, हांव तुका केन्नाच सोदना. राव आं, हांव म्हजो धवो विशीत घालून येता. खूंय वचनाका आं, बस आं, बस बस. मिस्टर बॉजीस, ते पिशे चेडूं कोण? मिस्टर बॉजीस, मिस्टर बॉजीस, तूं रडटाय आनी कित्याक? कित्याक कित्याक तें चेडूं म्हजें. कितें? ती चेडूं तुजें आनी हो ताचो भेस? हय, हो ताचो भेस जावन हांवूच गुन्यांवकारी. तूं गुन्यांवकारी आनी कित्याक? तर तुका आयकूंक जाय ताच्या जिविताची काणी? तर आयक. म्हजें चेडूं एका चेड्याच्या मोगान आसलें. त्या चेड्याचो तो खूब मोग करतालें. एक दीस ती दोगांय सांगाताक आसतना हांवें ताका पळयली. स्विझल, आयज आमी मोगान आसल्यार 2 वर्सां जायतली, पूण तुज्या डॅडीक आमच्या मोगा वयर कांयच खबर ना. वय, हांवें म्हज्या डॅडीक कांयच सांगूंक ना, पूण हांव म्हज्या डॅडीक एक दीस सरप्रायज दितली आनी सांगतली तूं म्हजो मोगी म्हणून. स्विझल, जरी तर तुजो डॅडी म्हजेशी तुका काजार करूंक दिना जाल्यार तूं कितें करतलें? डेन्झील, सुर्याची किरणां नासतना चंद्रिमाचो उजवाड दिसना. तेच परी तूं म्हज्या सांगाता आसतना हांव कोणाचीच पर्वा करिना, जावं तो म्हजो डॅडी वो कोणूय. स्विझल, ही तुजी तोंडांतली उतरां आयकोन हांव जायतो खोशी जाला, पूण स्विझल, तूं म्हाका केन्नाच सोडचें ना न्हय? नेवर. त्या दूद सागराचें उदक व्हांवोन उणें जायत, पूण म्हजो मोग तुजे सवे केन्नाच उणो जावचो ना. तशें तर हांव फाल्यां तुमगेर येता आनी तुजी डॅडीशी आमच्या मोगा वयर खबर सांगता. Okay, sure. पळय, आमी उलयता उलयता कितलो टायम जालो. चल आमी दोगांय घरा या आतां. Okay, let's go. कम. कोण तुवें? कोण डेन्झील? वय, हांव स्विझल. तूं कशें आसा? हांव आसा बरें. यो भितर यो. यो बस. हें म्हजें घर तुका पळोवंक कशें दिसता? इतलें सोबीत तुमचें घर, येदें व्हडलें दिसता. आनी तुमी दोगांच रावता? तुमकां मातूय भिरांत दिसना? भिरांत आनी कसली? हांव ल्हान आसलें तें वाडून व्हडलें जालें. स्विझल, तुजो डॅडी घरा ना? आसा तो भितर. राव, हांव ताका आपयता. आपयताय? आरे, भियेता तो मनीस सदांच फसता. हालींच तुजें घर तर. भिरांतीन बांयत उडकी मारलेली बरी न्हू ही मोगाची काणी. डॅडी, तो म्हजो बॉयफ्रेंड डेन्झील. तो तुजेशी उलोवंक सोदता. अंकल, कसो आसा? हांव आसा बरो. अंकल, म्हाका खोशी आसा तुजी धुवेशी काजार जावन. म्हाका एक सांग, तूं कसली सिरीज करता? अंकल, हांव एका ऑफिसान पिवनाची सर्वीस कोत्ता. तुका पगार कितलो? म्हाका पगार 15,000. 15,000? बरें आसा. पूण तूं कोणाचो चेडो? हांव रुजाय आंतोन गोन्साल्वीस हाचो चेडो. कितें? तूं रुजाय आंतोन गोन्साल्वीसाचो चेडो? म्हाका खोशी ना म्हणजे तुज्या तुज्या लागीं काजार करूं. पूण कित्याक अंकल? कित्याक? तो जावन आसा म्हजो दुस्मान. दुस्मान? पूण ताणें तुका कितें केलां अंकल? ताणें रॉंग सायडीन येवन म्हज्या मोटराचेर मोटर मारलें आनी हांवें ताका विचारलां म्हूण ताणें म्हज्या पोल्याचेर थापट मारलें. पूण अंकल, पूण आनी कांयच ना. म्हाका खोशी ना म्हणजे तुवें तुज्या लागीं काजार करूं. अंकल, तुजी दुस्मान काय म्हजी डॅडी लागीं, तर म्हजेर कित्याक राग? हाताक घातलेली काकडां हारसो घेवन पळोवपाची गरज ना, ती तुज्या दोळ्यांनी पळोवंक जाता. पूण डॅडी, हांवें ताचो मोग केला आनी हांव काजार जालें जाल्यार ताजेशीनूच जातली. तूं ताच्या लागीं कशें काजार जाता तें हांव पळयतलो. आनी तुका सांगता, म्हजी धुवेची वाट सोड, नाजाल्यार चड वायट जातलें. डॅडी, डॅडी. स्विजर, तूं रडो नाका. हांवें तुजो मोग केला, हांव तुका केन्नाच विसरचो ना. पूण म्हजो डॅडी. स्विजर, तूं रडो नाका. मळबायलीं नखेत्रां आख्ख्या संवसाराक आपलो उजवाड घालतात आनी त्याच उजवाडान आमी आमचीं पावलां मारतात. आमी आमचो मोग घट करुया. आतां तूं सुसेगाद जा, हांव घरा वचून तुका फोन करता. ओके. चल बरें, हांव येता आतां. बाय. बाय. पाड पडोन ताचें दळडीर खंयचें आमची वाट लायता. ताचें केन्नाच बरें जायचें ना. अरे बालतू, कितें जालां रे आनी कोणाक गायी संवता रे? कितें सांगूंक रे तुका, म्हज्या पोरसान मरे कोणें झाडां लायल्या. झाडां लायल्यान आनी कोण रे? तो देंवचार दोन शिंगाचो लोरेटीन म्हणटा पळय, तें लोकांक नाडूंक भोंवता. आवय, तो देंवचार हांगाय पावलो झाडां लावन लोकांच्या पोरसांनी. शी, दळडी रे मरे ते पाड पडलेले. शी, दळडी रे. सगल्यांचे मरे पाड घालून जालें, आतां म्हजें पाड घालूंक भोंवता. शी, पाड पडून ताचें लोरेटीन म्हणटा ताचें सगल्यांक नाडूंक भोंवता, सगल्या पोरसांनी झाडां लावन भोंवता. पुरो जायना दळडी रे. हांव गेल्या बरो घरा. पाड पडून. काय तूं आयलोय? ये बस. आवय गे, कासार जाला. ये बस. आवय, आयज कितें जालां तर? आयज सारकेंच मोस्के लायता मरे म्हाका. काय तूं राव, बस. हांव तुका उदक घेवन येता. आयज म्हाका पगार पडला. पगार पडला म्हणटकूच हे सारके मोस्के. पगार काबार जातकूच घोव कोणाक नाका, सोमतो मिठाक. काय तूं तूं एकलोच कितें उलयताय? काय ना, काय ना, काय उलयना. घे हें उदक पी. Thank you, thank you. जाणाय काय तूं, आतां आमचें फेस्त लागीं पावलां. मागीर फेस्ताक कितें मारया? बोकडो उलयता. म्हाका मरे आमच्या फेस्ताक एक नवो विस्तीद शिंवपाक जाय, देखून म्हाका 2000 रुपया जाय. कितें गो? आयकूंक येना? म्हाका 2000 रुपया जाय. म्हाका खरें आयकूंक येना. आयकूंक येना? राव, दुसऱ्या गाण्यान सांगता. म्हाका मरे 5000 रुपया जाय, 5000. आवयस! कितें जालें? हो कान मारू का याद कानान सांग. हा. हॅलो, कोण सॅम उलयता? वय, तूं कोण उलयता? हांव मिस्टर बॉजीस उलयतां. सॅम, म्हजें एक तुजेशी काम आसलें. काम? आनी कसलें? एका मनशाक तुवें जिवेशी मारूंक जाय. ओके डन. कोण तो मनीस आनी म्हाका ताजो फोटो दी. ओके बाय. हे राव. कितें जालां तुवें म्हाका कित्याक आडायला? तुजें नांव डेझील न्हय? वय. तूं स्विझर्लंडच्या मोगान आसा न्हय? वय, जाल्यार कितें जालें? ताची तूं वाट सोड. आनी सोडिना जाल्यार तूं कितें उत्तरय? कितें करतलो? कितें करतलो? कितें करतलो? कितें? स्विझर्लंडाचो बॉयफ्रेंड? हांव स्विझर्लंडाक फोन करतलें. हॅलो. हॅलो सुझल, हांव जेसी उलयतां. हां जेसी, तूं कशें आसा आनी कितले दिसांनी गो तुवें म्हाका फोन केलाय? हांव आसा बरें, पूण स्विझल तुजो बॉयफ्रेंड? म्हजो बॉयफ्रेंड एकदम बरो आसा, तो मातसो खूब मोग करता. पूण स्विझल, स्विझल तुज्या बॉयफ्रेंडाक कोणें मारून रस्त्यार उडयला. ना, अशें जावं नजो ना. डॅडी डॅडी डॅडी, म्हज्या डॅन्सराक कोणें तरी मारलोलें. कितें? डेन्सिलाक मारलो आनी कोणें? हांव नको डॅडी, म्हाका कोणें तरी फोन करून सांगला. म्हजी जितली चिंतना पुरी जाली. हांव आतां सुखी. म्हजे धुयेक एक बरो भुरगो पळयतलो आनी ताका व्हरात काजार करतलो. स्विझल, स्विझल. हो पळय डॅन्सर बसला, ताका राग येतलो. स्विझल, हें तूं कितें उलयता? ए, हांवें तुका सांगलो ओगी राव म्हणून, सोंसमना तुका. हें हांवें कितें केलें? हांवें केन्नाच चिंतूंक नासलें अशें घडत म्हणून. अरे बालतू, हांवें आयकलां तूं काल गाडी हातान घेवन घेवन येतालोय म्हणून. कितें रे, पेट्रोल काबार जालें कितें रे? अरे ना रे, म्हजी गाडी मरे वाटेक बंद पडली. हांवें मागीर गाडी काडली आनी धुकलीत धुकलीत घरा घेवन येतालो. वाटेक मरे म्हाका कोणें सांगलें ते गॅरेजीन वच म्हणून, यो पीक पीक मेकानीक आहा म्हणून. हांवें काडली आनी गॅरेजीन घेवन गेलो. मागीर ताणें गाडी सामकी केली आनी म्हाका दिली आनी स्टार्ट करता गेलो फुडें पळयत जाल्यार फाटीं पोनाक बंद पडली. आं, मागीर कितें जालें रे? मातसो मुखार गेल्यार गाडी परती बंद पडली. अरे पळयत जाल्यार ती सायडीन एक चेडूं येतालें. तें म्हाका म्हणूंक लागलें, अरे बाबा कितें जालां? हांवें म्हणलें म्हजी गाडी बंद पडल्या. अरे तुवें गॅरेजीन व्हरोंक जायना आहली? हांवें म्हणलें घेवन गेल्लो गो पीक पीक मेकानीक अशी, पीक पीक मेकानीक अशी घेवन गेल्लो. अरे तुवें सामकी मिस्टेक केली म्हणूंक लागलें. अरे तो कितें मेकानीक फकत पीक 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 करता. आवय, लोकांनी मरे ताका बरें नांव घातलां मरे, पीक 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 म्हूण मेकानीक. शी, कसल्यार मनीस रे तो मेकानीक रे, गाडयो सारक्यो करना, फकत गाडयो सारक्यो करता आसतना पीक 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 वाजयता. ती खबर सोड, फाटीं 2 दीस पयलीं तूं बरो टायट जाल्लो कितें रे? अरे हांव तुका कितें सांगू, हांव मरे एका फ्रेंडागेर गेल्लो. आं, फ्रेंडागेर थंयसर गेल्लो, थंयसर मरे थंयसर एक कॉम्पिटिशन जाल्लें. एक क्वॉर्टर पियाशी 1000 मेवता आनी तोंडांतले पिवन ते काडचे पयले काडले तो जाल्यार 5000 तुवें फारीक करूंक जाय. हांवें वगत केला ते 5000 दिवचे भाशेक हांव मरे सारकें तोंडाक लावन सारको पियालो पियालो मरे, 1000 घेतलो आनी चलत येयलो. येता येता फुडें पावता म्हाका वाटूच मरे दिसती पडना. फुडें पावता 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 म्हाका एक मरे धंयें घर दिसती पडलें. त्या घराची मरे हांवें गेट उकडली आनी सुसेगाद वचोन हांव ते घरान न्हिदलो. सकाळीं मरे जागो जालो, जागो जायत जाल्यार कितें, दोळे उकडले. दोळे उकडल्यार कितें कितें जालें? अरे हांव घरान खंयचो न्हिदलां, हांव वचोन मिस्ता शिमित्रीन न्हिदलां. आवय गे म्हजे मा, सायबा बुगोस. अरे न्हिदला तो बरो आसा, दुसरे दिसा उठत जाल्यार पोले म्हजे हे देवडले मरे. पोले येदे वाटे सुजले आनी कोणा रे? अरे हांव न्हिदलां तो बरो आहा, ते कोणार हांव न्हिदलां पळय तो भितर मनीस आहा तो मिस्ता चेपलो. ताणें मरे म्हाका आख्खी रातभर मरे थापटायलो, रातभर. आवय, बरो म्हूण बरो मरे तूं, नाजाल्यार कितें जालें रे? बरो म्हूण बरो मरे, हाडां उडयता त्या बांय तुका उडोवंक ना म्हणून. ही जावन आसली ताच्या जिविताची काणी. बोजीस, तुज्या जिवाक घटाय घे. तुजें चेडूं त्या चेड्या लागीं काजार जावंक सोदतालें जाल्यार ताका जावं दी आसलेलें न्हय? वय रे बाबा, हीच म्हज्या लागीं एक व्हडली चूक जाली. हांवें केन्नाच चिंतूंक ना अशें म्हाका घडोच म्हूण. बरें बोजीस, हांव वेता. तुजे धुवेचो बरे तरेन कुयदाद घे. मोग आसूं दी. देव बरें करूं तुका, तुवें म्हजी खबर घेतली म्हूण. बरें बोजीस, हांव वेता, बाय. बरो करून वच. आयकलें न्हू तुमी तांच्या जिवितांत कितें घडलां पळय तें? आतांची भुरगीं आपणाक जाय तसलो न्हवरो वो अकल सोदतात, काजार जातात, थोडीं मोग करतात आनी तांकां सोडून दितात. अशें जावंक आमच्या जिवितांत दिवचें न्हय. तशेंच हांव आवय बापायक सांगता, भुरग्यांचे खोशी भायर तुमी तांकां काजार करी नाकात. ती काजार जावंक सोदतात तांकां ताचेशी काजार करात. आज ताका घडलां, फाल्यां तुमकांय घडटलें. मागीर तुमी चिंतून रडूं नाकात. आपली भुरगीं चेडो ओ चेडूं जाली म्हूण पिशी.